नमस्कार, हांव शिल्पा मामोद. मोर्जीन कॉन्स्टिट्युएन्सीक हांव सगळ्या मतदारांक सांगूंक इच्छिता की म्हाजो बॅलेट नंबर आसा 3 आनी म्हाजी सुप्पा मामोळी लाव आसा तेच्या फुडें म्हाजें चिन्ह आसा लाल आनी वळे. हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की तुमी 20 तारखेक शेनवारा सगळ्यांनी येवपाचें आनी ते चिन्हाचेर मतदान करपाचें आनी म्हाका विजयी करपाचें. मोर्जीन कॉन्स्टिट्युएन्सी सांगूंक सोदता की हांव फुडें सरला ते फक्त म्हाका एक डेव्हलप करपाचो आसा आनी एक बायलांक बऱ्या पैकी म्हाका प्लॅटफॉर्म दिवपाचो आसा आनी जो कोण मेळटा तो म्हाका 3 पंचायती वाटून काम करपाचें आसा. तितूनच जर एक बायलांक काम करपाचें आसा जाल्यार हांव बायलांक घेवन फुडें सरतलें आनी म्हाका एक आवड आसा की बायलांक खंय तरी प्लॅटफॉर्म मेळोन तांकां काम करूंक दिवपाचें. गोवा खरो पक्ष जो आसा तो फक्त गांवच्या हिता खातीर आसा, गोंयकारपण जपपा खातीर आसा आनी अशें दिसता की एक चल आमचें गांव वाटोवपा खातीर किंवा गांवपण राखपा खातीर सगळ्यांक दिसता की एकूच असो पक्ष आसा की तो सदैव आमच्या फाटीशी रावतलो. चल या फुडें.